एक घोषणा दिली भारतीय जनता पार्टीचा वंदे वंदे भारत माता की जय. महाराज की जय. ददराम सावरकर या आसना जे कॅमेरा जे आसना जे नमस्कार जे फाईल भरपाक ते आसना जे एमडाच्या बीजेपी मार्फत जे कॅमेरा जे आसना जो निवडणूक लढयता तेन्ना ते भेटे केंद्रां जे फॉर्म भरच्या पयलीं म्हणटा जे आसा देणार जो भेटे केंद्रां जे आसा अखंड गॅस घट त्या समजा त्या आसना जे आसा आमी स्थानची जी ग्रामदेवता दारगळे स्थानची शांतर तिचे एकमत करून तुझे एकमत करून जो काय म्हणटा जे बीजेपी मार्फत जे काय म्हणटा जे आज झेडपीचे इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता थंय तुजी बरी जी कृपा आशी धरून जे वोटर्स आहा तांकां सगळ्यांक तिची बरी दया मेळना जे कॉन्स्टिट्युशन हेच्या बद्दल कोणी कितें देवपाण केला जावं कितें खोटेनाटी कितें केला तेजो ताका कसलो बाधिकार जावचो कसलो त्रास जावचो त्या आसता आमकां जो कॉन्स्टिट्युशन भोंवतलो तेन्ना थंय म्हणटा हें आसना जो वोटर्स आसा ताका बरो पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स मेळचो आनी फुडें म्हणटा जो तेणी विचार केला तोय बरो कन्फर्म जावचो ज्या ज्या कामां म्हणटा संदीप म्हणटा तुका उलो करतना म्हणटा बरी जी कामां जावन तेजे जे कार्यकरी आहा ते बरे तेजे दयेचेर रावन त्या आसता जे वोटर्स त्या आसता बीजेपीचे म्हणटा जे कार्यकरी मंडळ त्या आसना त्या आसता म्हणटा जे बीजेपी आणि के घातलं अखंड आशीर्वाद धरून सगळ्यांचा ताका बरो पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स मेळचो ज्या ज्या कामां म्हणटा फुडें चल्ला थंय ताका बरो आडमेळो येवचो लोकांची बिजनायची जे जे कॉन्स्टिट्युएंट जे कोणी देवपाण केला जावं कितें खोटेनाटे कितें केला जावं शिमे भायरसून कोणी कितें देवपाण केला जो तेजो ताका कसलो बाधिकार जावचो न्हू जावं वोटर सांगून कसलो बाधिकार जावचो न्हू बरो भरघोस मतान ताका निवडून हाडूंक जाय अशी तुजी नांव देखी करून दिवंक जाय त्या आसता जे हांगा सगळ्या गोंयांत कितें चुकता बिकता तें माफ करून बऱ्या शब्दाचो आठव करून ज्या ज्या कामां म्हणटा तुका उलो करतलो म्हणटा त्या सगळें म्हणटा हें आसा बरी तिची कृपा अशी धरून जो तेजो कुळाचो कुलदेवत तिची कृपा अशी धरून जो घरांतलो ब्राह्मण आहा तेकाय बरो राजी करून त्या आसता जे जे मेले गेल्या तेंची ताका बरी दया पायला फुडें म्हणटा जे कॉन्स्टिट्युएंट म्हणटा हें आसना जो भोंवतलो थंय म्हणटा ताका सगळ्यांचे बरें सहकार्य लागून जे ताका थंय कसली बिगना येवची न्हू कसले सगळे येवची न्हू जावं मना कडेन कसलो विचार येवचो न्हू त्या आसता जो मान दिला तो बरो पोस्टी करून घेवन फुडें म्हणटा जे कामां म्हणटा फुडें चल्ला बरो ताका भरघोस मतान ताका निवडून हाडून बरो आसत तुज्या पांया कडेन हाडलें अशी तुझी नावनिकी करून दे आरोग्य दे अन्न बस रे
भारतीय जनता पार्टीच्या जिल्हा पंचायतीच्या इलेक्शनाक आयज 4 मतदारसंघाच्या कॅन्डिडेटाचे श्रीदेव बोडगेश्वरा कडेन हे सगळे घराणे घालपाक आमी हांगा सगळे जमल्यात. ह्या निमतान देव बोडगेश्वरा कडेन आमी मागपाक आयले की ह्या सगळ्यांक यश दी आनी त्याच बरोबर सगळ्या लोकांच्या मदीं भारतीय जनता पार्टीन सगळी केल्ली कामां आनी त्याच बरोबर केंद्रांतलें सरकार हांगसरलें डॉक्टर प्रमोद सावंत हाच्या फुडारपणा खातीरचें सरकार आनी त्याच बरोबर डबल इंजीन आनी हें आतां त्या सरकाराक जोडिल्लें ट्रिपल इंजीन ह्या ट्रिपल इंजिनाच्या हातून विकास कामाक भितर आनी मुखार वचपा खातीर यश दी अशें देवा कडेन मागता. जिल्हा पंचायतीच्या इलेक्शनाक भारतीय जनता पार्टी आतां पर्यंत सगळ्या जाग्यांनी कॅन्डिडेट आमचे आसात ते आमचे आसतले. आतां पर्यंत आमी 40 जाग्यांनी कॅन्डिडेट ऑलरेडी डिक्लेअर केल्ले आसा. येणाऱ्या हातून भितर जे अनेक बाकीचे जे मतदारसंघ उरल्या 7 जागे त्या 7 जाग्यांनी थंय इंडिपेंडंट जे आसात तांकां आमी थंय आमी तांकां सपोर्ट करतले. 3 MGPक आमी ऑलरेडी तिकेटी तांकां सिटां आमी जागे अलॉट केल्ले आसा आनी एकूण पूर्ण गोंयान भितर 40 मतदारसंघान भारतीय जनता पार्टी पूर्ण ताकदीनिशी ह्या इलेक्शनाक जैतिवंत जावपा लागून फुडें वतले आनी आमी जिखतले. आमच्या हातून सुकूर, पेना दी फ्रांस, आमचे रेईश मागूस आनी कलंगूट अशे 4 उमेदवारांनी आतां हांगा देवाक गाराणें घातले आनी आतां थंय वचून फॉर्म भरपाक आमी आतां वतले आनी ही रणधुमाळी आतां सुरू जाल्ली आसा. आनी त्याच निमतान सगळे जनते कडेन आवाहन करता की ह्या निमतान कमळाच वरचो बटन चिड्डून संदी शिक्का मारून जैतिवंत करचे. रेश्मा संदीप बांदोडकर, मागीर अमित अस्नोडकर, पेंजेलिया रॉड्रिगीस आनी संदीप साळगांवकार हांकां जैतिवंत करचे. आमचे बरोबर 3 आमदार म्हणजे रोहन खंवटे, मायकल लोबो, केदार नायक आनी सगळे कार्यकर्ते हे सगळे आसा ह्या मोठ्या नेटान ह्या निवडणुकीक सगळ्या लोकांच्या दारांनी वतले आनी ह्यो सगळ्यो ज्यो येवजणी आसतात रायट फ्रॉम सरकाराचे काल पर्यंत सुरू जाल्ल्यो त्यो आतां पर्यंत त्या वेळा मनोहर पर्रीकरान सुरू केल्ल्यो त्या वेळार पासून आतांचें म्हजें घर ह्या पर्यंत सगळे लोकां कडेन सगळे पावून ह्या हातून भितर विकासाच्या आदाराचेर सबका साथ, सबका विश्वास, सबका प्रयास हातून भितर आमी जैतिवंत जातले. हातून कितें मात्र शंका ना. तुमच्या सगळ्यांचो मोग असोच आसचो जो तुमी कालय दिला, आतांय दिता आनी तुमी फाल्यां दितले अशी अपेक्षा करता. Damababa, as far as if you have become the president, this is the first election. So, कितली advantage आसा तुमच्या कॅन्डिडेट्सांक when you talk about all these constituencies of 50 एक म्हटल्यार हे सगळे कॅन्डिडेट आमी दिल्ले आसा मॅक्झिमम हे नवे फ्रेश कॅन्डिडेट आसा आनी हे कॅन्डिडेट कसलीच आंगार कसलीच लायबिलिटी कॅरी करनात किंवा कसलेच हें कॅरी करनात वायट आनी तांचो एक प्रसन्न असो चेहरो युवा सगळे आसात आनी त्याच बरोबर तांच्या हातून भितर करपाची काम करपाची ताकद धमक आसा आनी फाटलेय कॅन्डिडेट जे आशिल्ले ते सुद्दां तांणी ज्या तरेन केल्लें काम आनी तांकां आतां तांचो सपोर्ट कारण ते रिजर्वेशन पॅटर्नाक लागून काही जाग्यांनी चेंज जाले जाल्यार सुद्दां सगळे आमचे बरोबर आसा आनी वेवस्थीतपणे आमकां जिखपाची खात्री ही 100% खात्री आसा. थंय खंय तरी किंतू परंतू आनी कांयच ना आनी म्हणून तुका एक सांगपाक आमकां एक बरें दिसता की लोकां मदीं तशें ज्या तरेन जशें डॉलर बडी पडटकीर जशें मागीर सगळे भायर सरतात तशें हळू हें वाडत आसा आनी आमी निश्चितच आमी 100% आमकां खात्री आसा की हें जे फुडारपणा खातीर इलेक्शन आसतना डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्याय फुडारपणा खातीर इलेक्शन आसा आनी त्या अनुसार हें सगळें आमी फुडें व्हरतना आमी निश्चितच जिल्हा पंचायतीचेर परत एकदां आमचो भारतीय जनता पार्टीचो झेंडो आसता. परंतु काय ना म्हणटा पण बार्देशांतल्या एका मतदारसंघात सध्या प्रचंड कार्यकर्त्यां जाहीर केल्ल्या उमेदवारांचो जर अस्वस्थता निर्माण जाल्या. केन्ना केन्ना कॅन्डिडेट जेन्ना आमी दिल्ले आसता तेन्ना काही हातून अस्वस्थता आसतली तेन्ना तांकां एक लागींचो आपलो किंवा कितें तरी अमुकूच जाय आसता तमुकूच जाय आसता पण ते हे सगळे दितना ते सगळे दितना ते हे सांगतना
नाराजी आणि हे तशें कांयच ना. तुमी येणाऱ्या काळान भितर सगळे पळयतले कोण पयस आसतले कितें आसतलें सगळे एकठांय बरोबर आसतले आनी सगळे एका नेटान आनी एका दिलान सगळे काम करतले. सर म्हणटा पळयतले तिवी पळय आसा बरें तर मागीर रेंजिनान सांगलें तें सारकें आसा 3 महारथी हांगाच आसात. सर विरोधकय फाटोफाट आसा कशें पळयता तुमी? खरें म्हळ्यार हो फक्त तांचो आवाज आसा. भारतीय जनता पार्टीचे तुमकांय सगळ्यांक खबर आसा. हांवूय 30 वर्सां राजकारणान भितर हांव पळयता बारीक सगळें. ज्या वेळाचेर आमी जेन्ना भायर सरला आमची संघटनात्मक ताकद आमी केल्ली कामां आनी आमचे पॉझिटीव एप्रोच जो आसा त्या एप्रोचान भितर आमी लोकां कडेन वतना आमी जैतिवंत जातले. ओके वन मोर थिंग जस्ट तुम्ही पहिले तुमच्या कमेंटान 40 म्हटलं 40 इज फायनल फॉर बीजेपी विथ अलायन्स. आमी 50 जाग्यांनी आमी इलेक्शन लढपाकच फुडें सरिल्ले आसा. आमी असो कांयच ना. सो आमी हय न्ही जाले न्ही 40 जाले न्ही हय. आनी 3 आमी मोगोक दिल्ले आसा आनी काही जाग्यांनी स्ट्रॅटेजीक आमी 7 जाणां इंडिपेंडंट आमी सपोर्ट करता. बीजेपीचे ऑफिशियली 50 सगळे 50तले 50 एक सुद्दां हें आमी सोडनात. कारण तशें आमी तळागाळान पर्यंत लास्ट लेवलाचेर पर्यंत भारतीय जनता पार्टीन काम केल्लें आसा. सरकारान काम केल्लें आसा आनी लोकां मदीं तसो उत्साह आसा. बीजेपीचं लिस्ट म्हणटा पळय तें 8 देखून 8 तूं मजीत आसा तें मेज आनी 9 तारीख पर्यंत आनी फुडें मेज. देव बोडगेश्वराक नमन करून आज आमी आमचे अध्यक्ष बाब दामू नाईक, आमचे मित्र कलंगूट मतदारसंघाचे आमदार मायकल लोबो, तसेच आपले मित्र सालिगांव मतदारसंघाचे आमदार केदार नाईक, सगळे एक्स ZP सरपंच पंच मेंबर आणि आमचे आतांचे उमेदवार पेंदी फ्रांक कॉन्स्टिट्युएन्सी, तसेच सुकूर कॉन्स्टिट्युएन्सी, रेश मागूस कॉन्स्टिट्युएन्सी आणि कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीचे उमेदवार सगळ्यांनी येऊन सगळ्या कार्यकर्त्यां बरोबर घेवन उत्साहान आज देव बोडगेश्वराचो आशिर्वाद घेवपाक आयिल्ले आसा. आज नॉमिनेशन फायलिंग आसतलें हाज्या मागीर आनी देवाचो आशिर्वाद घेवन फुडें वता आसतना एक म्हणल्यार बाब दामू नायकान सांगला तशें अध्यक्षान सांगला प्रमाणे प्रायम मिनिस्टर आमचे विकसीत भारत करता आसतना देशाक फुडें व्हरत आसात. डबल इंजीन सरकार म्हणून आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंयाक फुडें व्हरता आसतना विकसीत करपाक फुडें सरल्या आनी आतां तिसरें म्हणजे डबल इंजीन ट्रिपल इंजीन करतले जाल्यार ZP पूर्ण तरेन भारतीय जनता पार्टीचे येवचे ह्या खातीर सगळे कार्यकर्ते आमी काम करून वावरून ते सगळ्यांक निवडून हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसा. बार्देसच्या हातून आज आमी सुरवात केल्ली आसा आनी आमकां पूर्ण खात्री आसा की आमचे लोक आमचे सगळे लोक जे आसा तांकां जाणी विश्वास दवरला आमचेर आतां पर्यंत आमकां आशिर्वाद दिल्लो आसा तिगूय जाणांक. तेच आतां फुडें आमचे 4य कॅन्डिडेटांक भरघोश मतांनी निवडून हाडपाक पूर्ण आशिर्वाद दितले. कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे ZP टायर सेकंड टायर जो येता तातूंतल्यान आमकां वी हॅव टू एन्श्युअर दॅट अ लायक मायंडेड कॅन्डिडेट इज कमींग. कित्याक एक मतदारसंघान तेच इंजीन सारकें चलतलें जाल्यार पंचायत ZP आमदार बरोबर काम करपाची गरज आसा आनी तें काम करतना आज सगळ्यांनी आपली प्रतिक्रिया मांडली. तातूंत आमचे बाब मायकल लोबो तांचे खूब काम आसा बार्देस तालुक्यान, तशेंच केदाराचें काम आसा खूब बार्देस तालुक्यान, तशें म्हजें काम आसा. तिगूय जाण संघटीत रावन आमचो स्वताचो सुकूरचो मतदारसंघ पळयता आसतना जातून सुकूर, पार्रा, गिरी आनी सालिगांव पंचायती येतात. तातूंत बाकीच्या मतदारसंघांनी खंय खंय आमची गरज आसा कार्यकर्त्यानुसार आमी काम करून भारतीय जनता पार्टीक जी बरी विक्ट्री जाय ती विक्ट्री करून आमचे मुख्यमंत्र्याचे तशेंच देशाचे प्रधानमंत्री हात घट करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. पूर्ण विश्वास आसा ज्या तरेन आतां पर्यंत मोग दाखयला लोकांनी, लोक जे इतले उत्साहान आसा की हें ZP इलेक्शन बऱ्या तरेन जावचें. तांणी जो दाखयला, तांणी जो प्रोत्साहन दिला आमच्या नव्या यूथ कॅन्डिडेटांक, ते युवा नाल्यार युवी, आनी तातूंत जे आमचे एक्स ZP आशिल्ले खास करून आमचे पेंदी फ्रांकचे एक्स ZP बाब भुपेश नाईक, ताजी बायल कविता बाबी काही कारणां खातीर बिकॉज ऑफ हीज हेल्थ रिजन्स ही कुडंट कॉन्टेस्ट ताणें जेन्ना सांगलें तेन्ना आमचे बाब संदीप साळगांवकाराक आमी फुडें काडलो इन टर्म्स ऑफ पेनादी फ्रांक कॉन्स्टिट्युएन्सी. अमित अस्लोडकर इज कॉन्टेस्टिंग फ्रॉम सुकूर कॉन्स्टिट्युएन्सी, बाय रेशमा इज कॉन्टेस्टिंग फ्रॉम रेश मागूस कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी बाय फ्रेझल इज कॉन्टेस्टिंग फ्रॉम कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो भारतीय जनता पार्टीन पूर्ण तरेन विचार करून योग्य कॅन्डिडेट फुडें जे काडिल्ले आसा तातूंत पूर्ण तरेन आमी काम करून तांकां जाय तो तेंको सपोर्ट सगळें दिवन वी वील एन्श्युअर अ थंपींग विक्ट्री फॉर एवरी कॅन्डिडेट. आनी तातूंत लोकां कडेन मागता की सगळ्यांनी तुमी जो आमचेर विश्वास दवरलो तो ह्या कॅन्डिडेटचेर सगळ्यांचेर विश्वास दवरून बऱ्या तांकां मतांनी निवडून हाडचो. तशेंच देव बोडगेश्वरा कडेन मागता की ताणें पूर्ण आपलो आशिर्वाद हांचेर आनी आमचेर सगळ्यांचेर घालचो, त्यातल्यान आमकां आनी शक्ती मेळटली लोकां खातीर फुडलीं कामां करपाक
आनी ज्या विश्वासान लोकांनी आज पर्यंत आमकां कामां करपाक जी ताकद दिल्या तीच ते आमकां ताकद सगळ्यांक दितलो अशी देवा कडेन प्रार्थना करता आनी मागीर 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. बार्देस कोण जाल्यार वेन यू टॉक अबाउट बार्देस आनी बार्देस भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष बाब दामू नायक स्पेशली बार्देजान येयल्लो आनी कॅन्डिडेचर डिक्लेअर करून झेडपीचे आयज आमी फॉर्म भरपाक वयता. आमच्या वांगडा बाब रोहन खंवटे, ट्युरिजम मिनिस्टर, बाब केदार नायक, सालिगांवचो आमदार आनी सगळे एक्स झेडपी सरपंचाज, डेप्युटी सरपंचाज, वॉर्ड मेंबर्स आनी BJPचे कार्यकर्ते, प्रमुख कार्यकर्ते आयज हिंगासर हाजीर आहा. देवाचो आशिर्वाद घेवन, देव बोडगेश्वराचो आशिर्वाद घेवन आमी पावल फुडें मारता आनी ह्या पावलान जे आमचे कॅन्डिडेट आहा सुकूर कॉन्स्टिट्युएन्सी, आमचे रेज मागोस कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी हे लोकांच्या ब्लेसिंगांनी, सगळे लोकांच्या ब्लेसिंगांनी आमी म्हणना हुंय की BJPचो कॅन्डिडेट म्हणजे BJPचेच वोटर वोट घालतले. आमचे वोटर जे आहा हे सगळे आहा. जे फॅन सिटर म्हणटात पळय ते आहा आमचे, जे थोडे जाण म्हणटा हे हो काँग्रेस वोटर ते आमचेच आहा, कोण म्हणटा हे RGचे वोटर ते आमचेच आहा. सो अशे आमचे वोटर म्हणटा पळय ते ओन्ली BJP पार्टीचे ना मर्यादीत, हे आमचे सगळे आहा. हे आमचे पर्सनल टच जो लोकां कडेन आहा, जी आमी तेंचे दारा कडेन वचून कामां करून दिता. जे डेव्हलपमेंटाचें काम डॉक्टर प्रमोद सावंतान सुरवात केल्लें आहा, आमचो मुख्यमंत्री, आनी वयरसून आमचो प्रायम मिनिस्टराचो आशिर्वाद जो गोंयचेर आहा, तितून म्हाका दिसता खुबशीं कामां फुडें गेल्लीं आहा आनी 100% आमचे कॅन्डिडेट जे आयज आमी फायल करूंक वयता नॉमिनेशन, हे तिगूय कॅन्डिडेट बरे वोटांनी जिखून येतले. सगळ्याकून पयलीं बोडगेश्वर महाराजाक नमन करता. आज आमचे कॅन्डिडेट 4 जिल्हा पंचायत कॉन्स्टिट्युएन्सीचे नॉमिनेशन फायल करूंक वयता. ताच्या पयलीं आमी आमच्या बोडगेश्वर महाराजाच्या चरणी आशिर्वाद घेवन आमचे 4य कॅन्डिडेट जिल्हा पंचायत रेस मागोस रेश्मा बांदोडकर, आमचे सुकूर आमचो अमित स्नोडकर, पेनादी फ्रंट संदीप साळगांवकर आनी कलंगूट फ्रेंजेलिया रॉड्रिगीस हे कॅन्डिडेट आमी भरपाक वता. हे करता भरूंक वता आसतना आमच्या मदीं आमचे हाजीर आशिल्ले गोवा राज्याचे भाजप अध्यक्ष दामू नायक सर, आमचे टॉल लिडर आनी एक्सपिरियन्स जेंच्यांनी कितलींशींच इलेक्शनां लडयल्या सक्सेसफुली विथ प्रॉपर स्ट्रॅटेजीज, असे लिडर आमच्या मदीं आमचे ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटे आनी आमचे ऑनरेबल कलंगूटचे MLA तशेंच GSIDCचे चेअरमॅन मायकल लोबो सर आनी हांव हे तिगूय मेळून म्हणजे तेंच्यो ज्यो स्ट्रॅटेजी आसा इतल्या वर्साच्यो त्यो सगळ्यो स्ट्रॅटेजी एकठांय करून आमचे BJPचे जेन्ना आमी ऑर्गनायझेशन म्हणटा आमी एनी टायम इलेक्शनाक रेडी आसता आनी हे स्ट्रॉंग ऑर्गनायझेशन घेवन आमी आतांच न्ही जाल्यार गेलो 1 म्हयनो जालो आमी ऑलरेडी काम आमच्या पार्टीचें सुरवात केलेलें आसा. डोर टू डोर कॅम्पेनींग, कॉर्नर मिटिंग्स ह्यो आमी ऑलरेडी लायिल्ल्यो आसा म्हणजे हेजे कॅन्डिडेट डिक्लेअर करच्या पयलीं. सो आमी सगळे रेडी आसा ह्या इलेक्शनाक लागून. आनी एज सर मायकल लोबो सेड की फॅन्सार जे बसून सुद्दां वोटर आसा हे कशे आमचे कडेन येतले आनी आमच्या सायडीन उरलेले सुद्दां पार्टीचे वोटर जे आसा हे कशे आमी आकर्शीत करून आमच्या कॅन्डिडेटांक जिखून हाडटले ही स्ट्रॅटेजी आमी ऑलरेडी केलेली आसा. पॉझिटिव्हली आमी तिगूय जाण मेळून आमच्यो 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी मॅक्झिमम वोटांनी आमी जिखपाचें आमकां खात्री आसा. आमी विश्वास आसा आमी लोकांची कामां केलेली तेजेर आमी विश्वास आसा. आमी जे इलेक्शन लडयता अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे भाजप अध्यक्ष दामू नायक सर हे आमी सगळे म्हणजे एकठांय जावन आमी एक टीम म्हणून काम करता आनी हे टीम म्हणून काम करता आसतना 4य जे आमी कॅन्डिडेट आतां सांगल्या हे नॉमिनेशन फायल करून आमचे कॅम्पेन चलोवन मॅक्झिमम वोट घेवन आनी 1 सायडीड इलेक्शन आमी जिखतले. हांव इतलें सांगता आनी एकदां बोडगेश्वर महाराजा कडेन मागता की आमच्या कॅन्डिडेटांक आमच्या सगळ्या वोटरांक बरो आयुश्य आरोग्य यश दिवचें आनी आमच्या 20 तारखेचें जें इलेक्शन आसा हे भरघोस वोटांनी आमच्या कॅन्डिडेटांक लोकांनी जिखून हाडचें म्हणून देव बरें करूं.